आगोंदेची दर्यावेळ आगोंदा बीच जगाच्या नकाशाचेर पयलो बीच अशें आमी म्हणटा, एशिये नंबर 1 बीच. सो कशें आसा, करमल घाटा वयल्यान जेन्ना आगोंद येता, जेन्ना खंयचोय जो ट्युरिस्ट, इंडियन ट्युरिस्ट जावं फॉरेनर ट्युरिस्ट जावं, जेन्ना गुगल मॅप लावन आगोंद येता तेन्ना हो शॉर्टकट दाखयता. हो रोड करमल घाटा वयल्यान आगोंद वयता. म्हणजे जे लोक 4 रस्त्या वयल्यान वयताले तो लॉंग कट पडटा आनी हो शॉर्टकट पडटा. गुगलाचेर दाखयलें म्हणटकीर ऑब्वियसली ट्युरिस्ट जे आसा हो मारून अशें वयता. पूण हो रोड प्रत्यक्षान पळयलें जाल्यार एकदम अरुंद आसा. 2 गाडी हांगा एक कडेन सुटपाक डिफिकल्ट जाता. तशेंच गाडी एक सकयल गेल्यार ती वयर येवपाक मुश्कील जाता. कांय प्रमाणात आमी अशें पळयल्लें आसा की जी मोठी मोठी झाडां आसा ती केन्नाय पडपाक शकता आनी खंयच्याय जर तर ट्युरिस्टाचेर पडलीं जाल्यार कितें जातलें हो एक मोठो प्रश्न आसा. सरकारी यंत्रणेन जी यंत्रणा आसा, जे खातें आसा ते जे पळयता तेणे बेगोबेग हेजेर लक्ष दिवचें अशी हांगच्या थळाव्या लोकांची मागणी आसा. आमी जेन्ना नॉर्थाक जावं सावथाच्या मडगांव बिडगांव ह्या सायडीन जे ट्युरिस्ट येता आनी स्पेशली आगोंद बिचार येवपा खातीर जे ट्युरिस्ट येता किंवा बटरफ्लाय बिचार किंवा खोला बिचार हे जे ट्युरिस्ट येता हे ह्याच हायवेन येता, नॅशनल हायवेन. आनी जेन्ना करमल घाटा वयल्यान आमी रायट मारलें, करमल घाट सोंपता थिंगा रायट, जो फॉरेस्ट रोड, फॉरेस्टांतल्यान जो रोड गेला तो रोड गुगलाचेर दाखयता. आतां पयलीं इनिशियली 4 रस्त्या वयल्यान हो आगोंद वचपाचो रस्तो आसलो, पूण आतां ही कांय वर्सां जालीं होच रोड आसा आनी गुगलाचेर, आनी तो रोड खूब बारीक आसा, तो फॉलो करून येता ट्युरिस्ट. सो तो गुगलाचोच रोड फॉलो करून ट्युरिस्ट येता आनी त्याच बरोबर डिस्टन्स कमी आसल्या कारणान आमचे जे लोकल जे आगोंदकार आसा तेय बीन सगळे त्याच रोडाचो 100% वापर करतात. आनी तो रोड खूब बारीक आसा आनी रोडाच्या दोनी सायडीनी झाडां, म्हणजे ती केन्ना आयज पडटली काय फाल्यां पडटली म्हणून सांगपा जायना. आनी सारकें व्हेरी डेंजरस सिच्युएशन आसा. आनी मॅक्सिमम ट्युरिस्ट म्हणजे आतां आगोंद जावं म्हणा तुमी बटरफ्लाय बीच, खोला बीच हाचेर दिसाक सादारणशे म्हाका दिसता त्या सायडीनसान 2 व्हिलर 4 व्हिलर 100-200 गाडी त्या रस्त्यान येता. आनी हो जो रोड आसा हो रोड स्वर्गीय संजय बांदेकर जेन्ना मंत्री जाल्ले त्या वेळाचेर तेणें तो रोड प्रॉपर चॅनल करपाचो खूब प्रयत्न केलो, पूण फॉरेस्टान कांय आडमेळी हाडल्या कारणान तो ताका शक्य जालो ना. पूण ताणें एक डिसिजन घेतलें की आपूण हो रस्तो करतलो आनी एका रातच्या भितर जें शक्य आसा काम करपा खातीर त्या तितलोच रस्तो ताणें मशीन घालून तो रस्तो करून दिल्लो. आयज त्या रस्त्या कडेन सरकारान दुर्लक्ष केलें काय दिसता म्हाका. आयज त्या सरकारान त्या रस्त्या कडेन लक्ष घालपाची गरज आसा. म्हाका दिसता सरकारान एक अतिशय बरो निर्णय गेल्या त्या विधानसभेक घेतला असेंब्ली सेशनाक की जी घरां आसात लोकांली ओल्ड जे हावजीस आसात ते रेग्युलरायज करपाची. सो त्याच बरोबर म्हणजे ती फॉरेस्टांक आसूं जावं ती गव्हर्मेंट लँडाक आसूं किंवा प्रायवेट लँडाक, सो ही जेन्ना घरां गव्हर्मेंट लँडाची रेग्युलरायज करता तेन्ना ह्याच गव्हर्मेंट फॉरेस्टाचो जो जागो आसा हो थोडोसो जागो आनी एटलिस्ट 2-4 मिटर हो रस्तो ब्रॉड करपाची गरज आसा. आतां घरां रेग्युलरायज जालीं त्या घरा पर्यंत जे लोक पावपाचे आसा ते लोक सेफली पावपा खातीर सरकारान हाचेर लक्ष घालपाची गरज आसा. आतां आमच्या काणकोणचे जे आमदार आसात हेंच्यांनी म्हाका दिसता 2 दीस पयलींच मंत्रीपदाची शपथ घेतलेली. हांव ह्या वेळार तांकां अभिनंदन करता आनी सरा लागीं मागता की ताणें इमिडिएटली फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक अप्रोच करून एक बेगींतल्या बेगीन एक मिटींग लावन हें डिसिजन फास्ट करून ह्या रस्त्याची सोय आमच्या सगळ्या ट्युरिस्टां खातीर आनी आगोंदकारां खातीर इमिडिएटली करून घेवची अशें हांव सरा कडेन मागतां की जेणे करून येणारो जो ट्युरिस्ट सिजन आसा जो एक अवघ्या 2 म्हयन्याचेर आसा, म्हणजे ऑक्टोबर साकून ट्युरिस्ट सिजन सुरू जातलो. सो एटलिस्ट तात्पुरती सोय त्या ट्युरिस्ट सिजना पयलीं करून घेवची अशें हांव आमचे आमदार कडेन मागतां. त्याच बरोबर गोंय सरकारा कडेन मागतां आनी सरकार हातूंत लक्ष घालतलें असो हांव विश्वास बाळगीतां. झाड 2 व्हिलराचेर पडून 4 व्हिलराचेर पडून खूब इन्सिडेंट जाल्ले हा गोंयांत. अशें जर एक ट्युरिस्टाचेर पडलो जाल्यार मोठो अनर्थ जातलो अशें तुमकां दिसना? बरोबर आसा. हाजे पयलीं 1-2-3 वेळा म्हणजे ती झाडां पडलेलीं, पूण असो कांय जालो ना की खंयच्या गाडयेचेर कोणाचेर मनशाचेर ही पडली ना. पूण ही केन्नाय पडपाक शकता. मुद्दम म्हाका दिसता आतां जर पळयलें जाल्यार सादारण एक 5 ते 6 झाडां जीं आसा ती एक सारकें म्हणजे अत्यंत वायट परिस्थिती आसा, ती केन्नाय पडपाक शकता. बरो वारो येयलो आनी पावस जेन्ना आतां पडटा सो ती झाडां म्हाका दिसता मनशाचेर किंवा खंयच्याय 2 व्हिलर 4 व्हिलराचेर पडचे पयलीं इमिडिएटली ताचेर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांनी लक्ष घालून तें आनी PWDन इमिडिएटली तें क्लियर करून घेवचें. म्हणजे बाबा रोड आसा पळय दुमण्या वयलो तो गुगल मॅप दाखयता आनी मोस्ट ऑफ ट्युरिस्ट आसता तो फॉलो करून येता. पूण तो रोड तर एक अरुंद आसा आनी दुसरें म्हणल्यार झाडां पडपाची, कोणाचेर केन्नाय झाड पडूंक शकता. त्याच्या संबंधान आमी पयलीं खूब खेप आमगेले जे सुरज नायक गांवकर बी आसा आगोंदेचे ताणें बी ताचेर रिपोर्टरां मेळोवन ताणें तेच्या संबंधान जागृती केल्ली.
पूण जाता भानगड कितें गुगल मॅप पळोवन जे ट्युरिस्ट येता पळय चडशे फॉरेनर ट्युरिस्ट येता, मागीर आमगेले इंडियन ट्युरिस्ट येता आनी 2 व्हिलर घेवन वचप जाता, 4 व्हिलर घेवन वचप जाता. इतलो डेंजर जो रस्तो जाल्लो आसा, कारण त्या पयलींच अरुंद तो आनी झाडां सगळीं वाडले आसल्यान तो रस्तो दिसत ना, धाकटो रस्तो जाल्ल्यान. अशा वेळाचेर म्हाका रस्तो जो त्या टायमार संजय बांदेकरान केल्लो तो फॉरेस्टांतल्यान सुद्दां रस्तो वचपा जरी जाल्लो जाल्यार सुद्दां, पूण त्या रस्त्याचो तो रुंद करपा जाय. आनी ती जी धोकादायक झाडां आसा, ती निलगिरी झाडां म्हणा आनी दुसरी खंयची झाडां म्हणा, ती धोकादायक झाडां आसा ती केन्नाय पडपाक शकता आनी तेजेन आमची इंडियन ट्युरिस्टूय हानिकारक जावंक शकता, हानी पोचपाक शकता आनी आमच्या फॉरेन ट्युरिस्टांकय तेजो त्रास जावपाक शकता. अशे वेळाची जे संबंदीत जी खातीं आसा त्या खात्यान थंय लक्ष दिवपाक गरज आसा. समजा रोड्स आसा, समजा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा, तेणें थंय लक्ष दिवपाक गरज आसा. आतां आमकां परत काणकोणाक आमकां मंत्रीपद मेळ्ळें आसा. आमचे मंत्री एक्टीव आमचे आमदार आनी तशेंच आतांचे मंत्री जाल्ले आमचे आमदार एक्टीव लोकप्रतिनिधी म्हणून सध्या तरी गाजता. अशे वेळाचेर तेय थंय लक्ष घालून त्या रस्त्या संबंदान आनी लोकांक फुडें त्रास जावचो ना ह्या संबंदान ते लक्ष घालतले अशी आशा धरता. आतां एक फॉरेन ट्युरिस्टा जर कितें जालें मागीर प्रशासन यंत्रणा सगळी जागी जातली. ते जाता भानगड कितें, जेन्ना कोणाक कितें वायट कितें घडणूक घडटा पळय तेन्ना सगळीं आता त्या वायट घडपा नजो त्या खातीर पयलींच प्रिव्हेंटीव केअर जर घेत जाल्यार चडांत चड बऱ्या पडटलें. ना जाल्यार मागीर सगळी यंत्रणे पुलीस डिपार्टमेंटा धर, मागीर हेल्थ डिपार्टमेंटा धर, PWD धर, सगळे डिपार्टमेंटां मागीर धांवाधांव करची पडटा त्या फॅमिली खातीर उत्तर दिवपा खातीर.